पासून हो जाणतो आता काजार झाला आता कोम्यार येयला तो सारको कोम्यार येयला त्याचे काडपाचे आता शिस्ता एका आम्ही मिटींग सांगला ते पासून हिंगा मातशी अशें माझ्या दोन्ही सायडीन दोन हो सुणो आणि हे तेक सगळे आड घालताय हे सुणेंक आणि तेका लागून हो आयज हिंगा उलोवपा पावलो आमचे गोंय साहेबाचेर अरेस्ट करपाक तो फोर्स थिंगा गायला तो फोर्स I'm sorry about that. पण आता उतर येताय या चोराक अरेस्ट करपाक तो फोर्स कित्याक घालू ना तुम्ही सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार तुमकां आनी देव बरें करूं तुम्ही तुमचो वेळ पिड्यार करून एका चुलयाक तुम्ही हांगासर आयली म्हणून इश्टानो आमी ल्हान आसतना आमी आयकलां आमचे प्रोफेसर टिचर्स बा आसतात तांणी भुरग्यांक बरी देख शिकोवची म्हणून पण आयज वो प्रोफेसर हाका डिग्री कोणे दिलेली ती म्हाका खबर ना तो खरेंच प्रोफेसर वो ताणें फकत आपल्याक ते प्रोफेसर म्हणून घेतला डेजिग्नेशन तेवूय खबर ना आनीक एक आसा आमच्या गोंयकारांमध्ये आमची क्रिस्ती धर्मामध्ये आमकां एक शिकवण आसा कितलें वायट करीत जाल्यार बक्षिचो 7 न्हय पण 70 फावटी 7 पण ह्या मनशाक बक्षण येना कित्याक ताका 70 म्हण बक्षणी दिली जाल्यार तो सुदरचो ना ताची DNA करची गरज ना कित्याक ताच्या शिरांनी रगत धांवता ते सुदरपाचे न्हय हे सगळ्यांक खबर आसा आनी कांयच ताणें आपलो रंग दाखोवनूय दिला कित्याक ताणें आमच्या पवित्र जो मनीस जाची जिवंत कूड ओल्ड गोवा इगोजेन आसा ताका ताणें मेल्ले मोडे म्हटलां अरे बाबा 500 वयर शेकडे जाले ताका वळखून आमी जाणत आनी हाणें आमकां शिकोवपाची गरज ना हो सजमता आपण जाणार म्हणून पण हाकाच खबर ना हो शिकोन द्रुत म्हणून जाणार कोणाक म्हणटात जे आमचे आजे पाजे सगळे जाणटे आसात ते आमकां बरी शिकवण दिताले हो कोण हो गोंयचो साहेब हो कोण आमचो राखण हो आमचो पात्रोण आयज गोंयच्या दोनूय वाटांनी पळोवंक गेल्यार केरला पासून बुडोवन गेले पण आमच्या गोंयच्या साहेबान आमकां केन्नाच बुडोवंक दिवंक ना ताणें आमकां सांबाळले आनी राखले हे आमी सगळ्योच जाणात जेन्ना सुनामी जालेली तेन्ना आमचे गोंय एकाच वडान आखेच वेचे आसले पण वचोंक ना कित्याक आमचो भावार्थ ह्या आमच्या साताचेर आनी हाचे DNA टेस्ट करचे म्हणटल्या मनशान आमचे सेंटिमेंट्स दुखयल्यात आमची काळजां दुखयल्यात आमच्या गोंयकारांची आनी म्हाका दिसता हाची उतरां आमच्या सरकाराक बरीच आयकोंक येवंक ना म्हणून म्हाका खरेंच दिसता ताची उतरां सरकाराक बरीच आयकोंक येवंक ना कित्याक फादर बॉलमॅक्स जेन्ना एक उतराक लागून ताणी ताका दुसऱ्याच दिसाक रगडो चापयलो आनी म्हटलें तुवें एपोलोजायज करचें पडटलें ताची उतरां ताका सारकीं आयकली आमच्या सरकाराक पण हाणें सोशल मिडियाचेर येवन आख्याच गोंयकाराची काळजां दुखयल्यात ती उतरां ताका आयकूंक येवंक ना कित्याक कित्याक ते तुमी सोगोट जाणात हो कोणाचो मनीस जो उलयला तो मनीस कोणाचो सीएमाचो सारखे उलयल्यात तुमी आता हे आमकां सगळ्या गोंयकारांक कळोवंक बरें अरे बाबा 50 लोक एकठांय जालोलो म्हणून आमच्या फादर बॉलमॅक्साक तुम्ही काढून जेलीन उडयलो आनी अपॉलॉजी मागली आता हजारांनी लोक गोंयकार सोडून आपलो धर्म मनीसपण घेऊन हिंदू मुस्लिम ख्रिस्ताव म्हणून आसतना सगळेच रस्त्यार आयले ते तुमकां दिसोंक ना दोळे फुटल्यात तांचे सारखे उलयात तुम्ही कित्याक जेन्ना एकवट आसता थंयसर एकूच किडो पुरो आणि तो किडो कोणतो तुम्ही पळयला इश्टानो आयज आमची काळजां दुखल्यात म्हणून आमी गोंयकार म्हणून भेदभाव धरी नासतना हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव आमी सगोट हांगासर एकटोल्यात वय आमी लंडनच्या शारान युकेच्या देशांत आसात खरी पण आमचे काळीज दोड्डोडटा गोंयाक लागून आमी गोंयचे मूळ आमचे
लंडनचे न्हय पूण आमी गोंयाक लागून आमचे कितेंय दिवंक तयार आसात. आनी तुम्ही पळयलां ह्या दिसांनी सोशल मिडियाचेर गोंयचो लोक आमचो सगळीं गोंयची भाव भयणां रस्त्यार येवन रोडटात. जे नासतना आपल्या भुरग्यांक घरा लागीं दवरून ओद्दी भुरग्यांक घेवनूय आयल्यात आनी रस्त्यार एकूच मागतात, वी वॉन्ट जस्टीस. वी वॉन्ट जस्टीस फॉर वॉट? फॉर कॉलिंग अ सेंट as he is not गोंयचो साहेब. For calling out to people to do DNA test on a saint. ह्या मनशा मातशें बरी खबर ना दिसत म्हाका. ह्या मनशाक आमकां देखून खबर आसतली, आम तेदो जावं न्हय. पूण एक बायलेन तेगे बोटा पासून घास मारलो चोवपाक तो हरे जिवंत काय म्हूण. आनी ते कितें जालो ते आम सगळो गोंयकार जाणाय. पूण हो तेदो खूंय आहलो तो खबर ना. 75 वर्सांचो जाणटो बुड्डो तो म्हाका दिसता तेदो जिलां रावतालो वो जालोलोय जाल्यार म्हाका खबर ना. आमी तर जावंक नाय. आनी असल्या मनशाक शिकोवन दिवपाक आमी पडटाय पळय ल्हान भुरग्यांनी. आमी युथांनी तेका शिकोवन दिवपाक पडटाय दो जाणाराक आनी प्रोफेसरांनी हूंय तो प्रोफेसर. न्हू आयज ही जमात हांगासर आपोवन हाडल्या आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक सपोर्ट दिवंक. आमी होकोच उबीत रावले जाल्यार लंडनाक तावन पासून आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक चड आदार जातलो. देखूनच आमी सगळ्यात हांगासर पावस शीं थंडी पडनासतना जशे परी आमच्या गोंयांत गोंयची भाव भयणां वत पावस पडनासतना तिवूय थंयसर रस्त्यार आयल्यात, तेच परी आयज आमी हांगासर आयल्यात आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक ओदीक धीर दिवंक. आनी खरेंच वाखाणली तुमकां, तुमी आयल्यात म्हणून. आता पहिले सुवातेर हांव मागतलो आसलो बाय पामिला ते मागता, पामिला रॉड्रिगीस. ह्या विशयाचेर तुवें कितें सांगचें आसा आमच्या गोंयकारांक, लंडनच्या युकेच्या आनी आख्ख्या संवसार भरीत गोंयकारांक, तेच परी आमच्या गोंयांत आसलेल्या गोंयकारांक आनी शेरकारांक आमची कितें मागणी ती मातशें तुवें तुजे फुडें दवरची. Thank you, Manji. And thank you everyone for coming here in large numbers in spite of the weather. I would like to tell the CM of Goa, this is my request directly to the CM of Goa. Sometime back when we had a function, you had said, Biupachi Goros na. But now I'm telling you directly, the way the sentiments of our Goan people have been hurt, I think tuka ani CMak Biupachi garaz aha. It is now high time that the BJP pull up their socks. You cannot take the Goan population, the Goans all over the world for granted. You have encroached our lands. You are selling Goa. You are now after our ancestral properties. But saying something to our dear patron saint, Saint Francis Xavier, is not acceptable. We are gearing up. We have young children, as I explained to you last time, dear CM, when I met you. We are getting them this year for exposition. We are taking our children, we are telling them stories about our patron saint, our Goinsa Sahib. And is this what is happening in Goa? Father Bolmex had the courtesy to issue an apology video the very next day. Where is this person who has said things and you let him go scot-free? Are you telling us that you don't know where he is? Is the police telling us that they don't know where he's hiding? I think it's high time you respect the sentiments of the Goans, or else I think it's time for you to put in a resignation. If you cannot recognize, if you do not respect us, you do not respect our sentiments, then you have no right to lead us as the CM of Goa. We demand an apology. We demand a resignation. If in case you cannot make appropriate arrest of the person who has insulted our dear Saint Francis Xavier. That is my request. We demand a resignation from Pramod Sawant if he cannot take appropriate steps. Thank you.
देव बरें करूं बाय पमिला. आमची काळजांतली भावना आमकां सांगतात खरेंच अशें उलोवंक दिसता, कारण जायतोच तेंप आमी ओगी रावली, पडून रावली हो सरकार आमकां कितेंय तरी बरें करतलो म्हणून, पूण ना. सरकारान सगळे आपलो रोंग जो आसा तो आमकां दाखोवन दिलेलो आसा. आनीक एक म्हटल्यार आयज जशें पेमला बायन सांगलां तेवूय हांगासरल्या कावन्सिलान वावुरता. आनीक म्हाका दिसता ताणें पयलेच फावट हांवेनूय ताचो पोस्ट पयला, गोंयच्या सायबाची मुर्ती घेवन ती तांच्या पार्लमेंटान गेलेली. आनी थंयसर आमचो गोंयचो साहेब कोण तो ताणें आख्या संवसार भरीत लोकांक दाखयलेलो. आनीक ह्याच एका गोंयकाराक खबर ना तो खरेंच गोंयकारूय म्हणून म्हाका वीट येता, पूण ताका खबर ना गोंयचो साहेब कोण तो. आता जशें परी गोंयान रावून आमच्या तियात्रीस भावांनी जायतोच बोवाड केला. मी पयला आसतलो व्हिडिओचेर कॉमेडियन रिचर्डूय जायतोच वावुरला, तेच परी नवे तरणे तियात्रीस्टूय जायतेच वावुरल्यात आमच्या गोंयच्या पासून. हांगासरूय आमचे तियात्रीस्ट जायते आसात जे आमच्या ह्या गोंयकार भाव भयणाक आदार दिवंक सोदतात, सपोर्ट करूंक सोदतात तुमचेच भाशेन. आता मागतलो आसलो बाबिड्डे जुवारीताय मातशे फुडें येवन तुजी राय कितें ती आमच्या गोंयकाराक आमकाराक दवरती. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक तुमकां पयले सुवातेर. आयज एका तुजराक तुमी सगळीं हांगासर आजी जाली म्हणून. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत कितें चल्लां तें. हें पयलें फावट न्हय, आख्खे इंडियेक आमच्याच क्रिस्तांवाचे इगोर्जे देवाचे मुर्त्यो पाद्रींक माद्रींक जायती पिडापीड दितात. पूण हें गोंयान आदी जायनासलें. पयले फावट गोंयांनी हो मनीस आयज गोंयच्या साहेबाचे ध्येन मागता तो. म्हाका दिसना हो तेजे मायक जल्मलो म्हूण हो सुण्याक जल्मलो आसतलो. एका एक पयसो म्हणूंक जायना. आयज पासून इतले पुर्वज 500 वर्सां इतिहास काडून पळय जाल्यार बुकारी मेवता. ह्या फाटल्या 500 वर्सां आदी एकल्या पासून गोंयकारान कोणेच DNA उच्च स्थानाचें मागोंक ना. पूण आयज हो प्रोफेसर हो कोण कितें म्हणपाचें तें सजमना हातान बंकिनान बाय हाणें सांगलां तुमकां. जशें परी आयज आमकां आमचे सेंटिमेंट गोंयकार फकत न्हय क्रिस्तांवाचे, सगळे गोंयकार हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आनी कसली जातात सगळ्यांक गोंयच्या साहेबाक आयज कितलो लोक भायलो आयज गोंय आमचे फामाद आसा. व्हडलो संवसार सगळो ट्युरिस्ट येता तो गोंयच्या साहेबा कडेन एक फावट पण ते इगोर्जेन भितर सरता. आनी मोगान आपले शांतीकाय सांबाळून इगोर्जेन ते भितर सरून गोंयच्या साहेबाचो उमाव घेता. पूण आयज तूं बघता असल्या मनशाक लागून हे गोंयांत जल्मोन आयज हे गोंयांत सांबाळटल्याचे बेईमान जातात. हेका मनीस न्हय, असल्या मनशाक जाय हे फकत RSSचेच मनीस करूंक शकता, दुसरे कोण न्हय. आयज आमचो CM प्रमोद सावंत लोकांक ताका एक डॉक्टर म्हणटात, ताका निवडून काडलो, बरें करतलो. मरण गेलो पर्रीकार, ताणें हाडून दवरलो आमच्या माथ्यार घालतलो ताका. आयज माथ्यार बसून आमच्या तोंडान लागता तो झाड पाल्यार कोल्लो तो खबर ना. जोडतो ताका वेलिंगकाराक जोडतो ताका अरेस्ट करूंक जायना. ताणें ताबडतोब रिजायन जावपाचो आनी सोडपाचें. ताका हें फावना CM पण. तेज्यान CM जावपाक अधिकार ना ताका. जे भाशेन तो आयज फादर बोलमॅक्साक दुसरे दिसा ताणें अरेस्ट करपाक वळण काडलो. फादरान आपली चूक मानून गेली. गुन्यांव नासलो फादरीचो. फादर सारकें सांगलें फादरीन, पूण तरी आसतना फादरी गुन्यांवकार केलो. आनी आयज फूल निल्लो तूं जायना तुका ताका अरेस्ट करूंक. फकत भिवपाची गरज ना इतलेंच सांगूंक जाणा तूं. आनी तुका कांय कळना. पळय लोक सारके सांगता गुंडांचो CM गोंयकार CM न्हू म्हूण. जर तर तूं गोंयचो CM सारको फरक आसता जाल्यार हेच कोण दाखय ताका.
आयज सगळो गोंयचो लोक रस्त्यार येयलो आसा. रस्त्यार येवप रस्ते बंद जावप हें सारकें न्हय. कितल्या लोकांक अडचणी जातात. कोण दुयेंसा तो टायमार हॉस्पिटलांत पावना. कोण बायल प्रेग्नेंट आहा गरज आहा ते हॉस्पिटलांत पावपाची. हे रस्ते बंद केल्यार कशें वयतले हें तुका दिश्टी पडना. ताका लागून हांव मागतां सगळ्या आमच्या गोंयकारांक थंय असल्या सीएमाक केन्नाच सपोर्ट करचो न्हय. जर तो सीएम सारको जाल्यार आनी तुका गोंयांत चलोवंक जाय जाल्यार ताबडतोब ताका अरेस्ट कर वेलिंगकाराक. हें आमचें मागणें. देव बरें करूं. आता म्हाका खबर ना आमच्या गोंयच्या साहेबाचे फेस्त लागीं पावला म्हणून ताणें हो बोबाळ केला. वो आमची मायंड डायवर्ट करूंक म्हाका खरेंच खबर ना आमच्या गोंयच्या साहेबाचे फेस्त लागीं पावला म्हणून ताणें हें केलां काय आमचे मायंड डायवर्ट करूंक. कित्याक तुमी जाणात आतांच खालीच आमचे गोंयकार झगडटाले ते भुतानीच्या लँड ग्रॅबिंगाक लागून. आतां अकस्मात अशें जाता की कोण एकटो येता आनी तो इतलीं वर्सां जालीं पयलो तो आयलो गोंय आमच्या सांकवाळ्याच्या इगोर्जेर थंयसर येवन तो उलयलो तेन्नाय ताका आमी बक्षिलो. ताच्या पयलोय तो उलयलो आनी आतां तो गोंयच्या साहेबाचेर येयलो. कितले पावटी म्हणून आमी गोंयकार हे सोंसतले. आनी आतां हें आमच्या गोंयच्या सरकाराक दिसोंकूय ना. बाबा कांयच दिसतो ना तुमकां. सामकेच कुड्डे जाल्यात तुमी. अरे म्हणो नाका फकत क्रिस्तांवूच झगडटात म्हणून. हिंदू आसात आमच्या सांगाताक मुस्लीम आसात आमच्या सांगाताक. आतां हांव एक सदां चिंतालो तेवूय तुमकां सांगता. आमच्या ओल्ड गोवाचे फेस्त जाता तेन्ना व्हडले व्हडले फोटो येताय आनी मुखार म्हाकार कोण बसून आसताय. हे चोर बसून आसताय. चोर हेंक कित्याक बसोवपा जाय. हेंक बसोवपा कित्याक जाय. हे कितें कोताय म्हणून आयज आमकां गोंयकारांनी दाखयलां फेस्ताकूच सूटबूट घालून मुखार बसून आसताय. अरे आमगे जाणटे नाय मुखार बसोवपाकू मेले जाणटेले. हे चोरां कित्याक बसोवपा जाय रे मुखारी. कित्याक बसोवपा जाय हांकां. अरे सदां दिसती पडटा हे तिंगा मुखार बसोन आसताय फेस्ताक. हेंक आतां मुखार न्हू हेंक गेटी भायर बसोन दवरपाचे. खरें एक काळ जाय तूं दूख भोगली जेन्ना हांव बसोन चिंतालो बाबा हे मिनिस्टर जे आसाय ते फकत फेस्ता दिसाक मुखार बसोन आहाय आनी लोकांक दाखोवपाकू आम गोंयचे मिनिस्टर म्हणून. आतां मगे एक विनवणी आहा. फेस्त येतले हो बोवाळ जाला हो एसो दवरपाचो. मगे एक विनवणी म्हणल्यार आमगे ओल्ड गोवा चर्चीची कमिटी आहा तांकां एकूच विनवणी. फेस्त येतले आनी ह्या फेस्ताक परतून ह्या वर्सा मुखार बसों सोंसतले. हेंकां मुखार बसोवपाक गरज ना. कित्याक गरज ना. होय सांग बाबा हिंग्यो सांग. एक आम सगळ्याचे उलयताय बट आमगेलो कार्डिनल कित्याक उलयनाय कितें कित्याक उलयना. होय पॉयंट आमी घेतले. पूण हे तुगेलें सारकें बाबा हेजेर आमगेल्या सगळ्यांनी उलोवपा जाय. पूण एकूच आमगे गोंयकारां मदें आमगे पादिगार आमगेले कार्डिनल जावं कोण आहाय ते कित्याक उलयनाय. आमगेली शिकोवण आमकां शिकयता आनी जरी तर ते हे वखदार तेश कोन्न उलयले जाल्यार आमगे धर्मा अर्थ ना तेका लागून ते फाटी आहाय. पूण आमी गोंयकार जायन आमी मुखार आहाय. आमी आमगेल्याच धर्माची शिकवण दिताल्या मनशाक एश कोन्न उलयले जाल्यार आमगे धर्म मुखार वचपा ना. सदां हाडलें वतलो. देखून आमी आमगेल्या गोंयचे जे आमकां आमगेले पादिगार विचून काडले. हे पाद्री जावपा फकाण न्हू. कोण वयता पाद्री जावपाकू. आतां पाद्री जावपाक मेळनाय भुरगे. पूण आमीच जरी तर एश कोन्न आमगेल्या पाद्रीक उलयले वो कोणाकूय कितें म्हळें आमी आमगे धर्म मुखार वचों दिवपा न्हय. This is not about religion. This is about humanity. आमगेले रिलीजन आम पाटाय हिंदूले रिलीजन ते पाटाय पूण मुस्लिमागे रिलीजन ते पाटाय. पूण आमी एकवटान तेंगे फुकसांव जाल्यार तेंगे फुकसांव वयताय ते आमगे फुकसांव येताय. केन्ना येनासतो रावले. सगळे एकवटान रावले गा
जाल्यार आमगे एकू विनवणी गोंयच्या आमगे ओल्ड गोवा इगोजीच्या कमिटीत एकू मागता हे मनीस हे पावटी पोतून मुखार बसो येल जाल्यार हेंची तोंड आमकां मुखार पेपराचेर दिसती पडो नाकाय हेंकां सगळ्यांक हाडलें घालपाचें सगळ्यांक हे कोण रे हे आमचे भाशेन कॉमन मॅन हेंक होकोत आमी मिस्टेक केल्या वोट मान हेंक पावर दिन हातीक ह्या चोरांक हेंक पावर दिला होकोत हाती पावर दिला कित म्हणू बाबा घेयाय वसाय आनी गोंय चलोयाय त्या गोंय चलोवपा बोलते त्या गोंय चोताय ती सी चेंज केली तेणी सी चेंज केल्या चलोवपा जायना तेंकडे चोरू जाता आनी भरू जाता आनी आख्खे गोंय इकू जाता आता मागता बाय मालिसा मातशे फुडें येवचें आनी तुजी राय आमच्या गोंयकारा समकाराक दवरची हांव मेलिसिया आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलींच हिंगा हाजीर जाली म्हणून आनी तुमकां खबर आहा हो सुणो आनी हे तेका सगळे आड घालताय हे सुण्यांक आनी तेका लागून हो आयज हिंगा उलोवपा पावलो आमच्या गोंय साहेबाचेर ओके सो आमी सगळीं एकठांय जाला हे लंडनाक आनी तशीच गोंय झूज जाता फकत आमचे गोंय साहेबाक राखपाक आनी कांयच न्हू सो हांव सीएमा लागीं मागता आमकां जस्टीस जाय आनी कांय सांगना फकत जस्टीस अरेस्ट इज सुणेक एका अरेस्ट करपाक जाय आतां तो 5 दीस जाले खूंय आतां आमकां कोणाक खबर ना सो हय तो आपालिपा हेडटा करेक्ट सो सीएम तेका अरेस्ट कर आनी आमकां जस्टीस दी इतलेंच आनी कांय न्हू थँक्यू इश्टानो तुमची कितेंय राय आहा जाल्यार तुमी हाडराव नाका म्हाका सांगाय हांव तुमचे बोल्ले आतां जाय जाल्यार कित्याक हो सगळ्या गोंयकारांचो आवाज हो म्हजो आवाज न्हू आनी आमगे मिरान बाबा न्हू सगळ्या गोंयकारा आवाज तुमगे राय आहा ती सांगाय नांव सांग जस्टिस वेलिंगकर भिकारी वेलिंगकर भिकारी justice We want justice. Arrest this man. Arrest this man. Arrest this man. Arrest this man. This is voice from UK. Governments of UK. Arrest this man. Wellington. As soon as possible. We want once again. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. सगळ्यांचे वाटे नाव प्रतिभा जेणे हो इनिशिएटिव्ह घेयलो आयज लोकांक भायर काडपाक म्हाका हिंगासून तेका थँक्स म्हणपा जाय आनी तेका कॉंग्रॅच्युलेट म्हणपा जाय कित्याक शी इज अ विनर टुडे आयज मेळ्ळेलें आहा शी इज अ रियल हिरो ऑफ गोवा रेस्ट ऑल पीपल आर इन गोल ऑफ दिस मॅन सीएमाच्या दोली नाही सगळे जाण but she is the one iron lady. I congratulate her for what she has done for Goa today. She is real voice of Goa. We appreciate you and we are here to support you, to stand by you, all the Goans who are out today for giving the justice to our beloved Saint Francis Xavier. We are for him. We love him. We love him. That's the reason we have gathered today over here. अरे 2014 मी कोण येयलो हा 2014 येन सांगले खंय कोणे तेगे डीएनए तो तेगेलो श्रीलंकाचो कोण तरी रिपोर्टर 2014 खंय आलो बाबा तू 2014 हा तेन्ना तुका उगडायलो की तेगे डीएनए चेक करपा जाय म्हणून काय तो पैसो एक्सपोजिशनाक जो पैसो येयला तो भितर घालता जायो आनी तुका खावपा जायो म्हणून आयज तुमी इशू काडला आमचे भाव जे झगडटाय थिंगा
भुतानीक लागून आणि दुसरे प्रोजेक्ट आमचे जे दोंगर कापून उडयले त्या दोंगराक लागून कम्युनिस्ट झगडटाय तांकां लिपोवपाक लागून वो आमी तेजे वाटेन ओगी रावपाक लागून आयज हो इश्यू काडला तुम्ही 4-5 दीस पयलीं मुस्लिमाचेर मुस्लिमाचो जुलूस बंद करपाक लागून काणकोणाक कित्याक वाय वी आर ऑल युनायटेड गोंयकार आमी एक आयज म्हाका खूब खुशालकाय भोगता हिंगा म्हणपाक की आमी गोंयकार खरेंच एक म्हणून आयज आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर फकत क्रिस्तांव देवला सकयल ना हिंदू मुस्लिम आय अप्रिशिएट all the Goan. Eyes, unitedly as a Goans, we have come out. काल तुम्ही लाठी चार्ज करताय लाठी चार्ज कित्याक चोर आहलोले थिंगा उबे they were protesting for something else they were just asking justice आणि तुम्ही ऐकना म्हणून तेणी बंद केले बंद करून आहलो जाल्यार आयज ते इनिशिएटिव्ह घेवपाचे FIR करपाचे वरां जाल्ली ती बंद करपाकूय जायते फावटी बंद जाला गोंया पयले फावट बंद जाला रस्ते पयले फावट बंद केले ना तुम्ही ऐकनाय 3 days they shouting give justice for us arrest this dog या सुण्याक अरेस्ट करपाक लागून 3 दीस जाले ती बाबडी दीस आनी रात 8-9 स्टार्ट करताली 1-1:30 पासून थिंगा आसताली ती they have done this thing लाठी चार्ज they were there only कित्याक लागून लाठी चार्ज केली तुम्ही it was a need अरेस्ट करपाक तो फोर्स जो थिंगा गायला तो फोर्स I'm sorry about that. पण आता उतर आता है या चोराक अरेस्ट करपाक तो फोर्स कित्याक घालू ना तुम्ही तो फोर्स थिंगा घालचो आसलो तेका अरेस्ट करून दाखोवचो आसलो की हो या चोराक आमकां जाय म्हणून अरेस्ट करपाक वी आर विथ गोवन्स सीएमान सांगचे आसले एटलीस्ट एक स्टेटमेंट 6th day I think he has made a statement right 6th day yesterday he made a statement why you was quiet all this time kidak you planted him yes tere gailo taka dinga this is a scam of CM a CM is a scam I mean see I just came over here maka zaina lole night and day I was just watching though I'm here I was physically not there but I was with that mocha all the time that gathering all the time मास्या पासून आहे 5 मिनिटापासून राणू पासून नाही 3 दिस I was on that कित्याक आमकां दुखला आणि गोंयकारांक सगळ्या दुखला irrespective of caste religion सगळ्या गोंयकारांक दुखला जे तेजे भाशेन सुणे हाय ते आयज भुगताय तेका प्रोटेक्ट करपाक तेजे जे सुणे हाय ते अजून भुगताय तेका प्रोटेक्ट करपाक पण हांव सांगता जे जेन्युइन गोंयकार जे हाय न्हू ते भुगताय ते सुणे पयला तुम्ही मराठी उलयताय ते मराठीन उलयताय ते मराठी उलयता तो गोंयकारू मराठी उलयता तो गोंयकार तू जर हरो गोंयकार आसलोलो जाल्यार तू कोंकणीन उलयता आसलोलो कोंकणी आमची मायभास मराठीन उलयता तो गोंयकार न्हू तो महाराष्ट्रीयन महाराष्ट्राक सुणसेना तो See, we are really hurt. This is our feeling. We want to send it. Our vibes, we have to send it to Goa, to the CM, to the government, to the legislators who are there in assembly. आमचे गोंयकार, आमचे क्रिस्तांव जे लेजिस्लेटर हाय, जे दुकोर अजून पासून भायर सरो नाही. वो दुकोर, मवीन व्हडल्या कास्ताचो दुकोर. काल दांडिया नाचता
हा काल दांडिया नाचता तो त्या बायलांक गेला आणि बायलांच्या बरोबर तिला दांडिया नाचता. अरे चोरा आयज गोंयकार तू कोला मरे हा गोवन्स आर हर्ट मॅन. आयज रस्त्यार येयले गोंयकार तुमका लागून हा अरे तुम्ही थिंगा दांडिया नाचता तू. इट्स अ शेम फॉर हिम. Shame for him. Shame for Bhavin. It's a shame. When Goans are in pain and you're dancing, it's real shame for him. Just no, this is not a time to laugh, yeah? Let's not make a joke. It's time to be serious. We just wanted to send a message that we are there for the Goans. We stand by the Goans. This is a message what we want to send. And that's the reason all these Goans have gathered over here today. एक मेसेज आम्ही तुमचे बरोबर आहे. तुमका कसलोय आमचा आधार जाय तुम्ही थिंगासून आमका उलो माराय. We are there. We will support always. We are there with you. We are Goans. Thank you very much for giving. Actually, I was not supposed to be speaking. Yeah, I'm sorry about it. I'm not there on the list. But it was burning over here. 2014 असो इश्यू टू आयज असून मात्ता आमच्या तोंडाचेरू. अरे आमका नाका डीएनए टेस्ट. आमका कोणाक जाय डीएनए टेस्ट कोणाक जाय. We are already. This is a faith. This faith. I am happy that he has given me this faith as a Christian. I am proud to say that I am a Christian. I am proud to say that I am blessed. Brothers, maybe Christianity came to Goa long back, before him, before long time. But he is the real one. He is the real faith. He has given us the real faith. Thank you very much. Thank you. भाई देव बरे करू तुका. खरेंच तुवें लंडनचेच आमच्या गोंयकारांची काळजां सारकी टच करूंक ना पण आख्या गोंयकारांची टच केली आणि गोळ गोळ केलो. हो तरी आवाज सीएमाच्या कानार पडल्यार पुरो. होच तरी आवाज पडल्यार पुरो. आता माता नागेश तुवेंय मुखार येवचें. देव बरी सांज तुमकां सगळ्या आमच्या नीज गोंयकारांक हांगासर एकठांय जालेल्यांक. तुमचो मोलादीक वेळ हांगासर दिवन ओके तुमचो मोलादीक वेळ हांगासर आमी सगळे पोटाक लागून आयलेले हांव आनी आमचे ड्युटी तुमी जाणात कोण रातचे आसता दिसाचे आसता तरी करून आपलो मोलादीक वेळ दिलो देखून तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आणि म्हजी 2 उतरां हांव सुरवात करचे आदी. ह्या वेलिंगकाराक अरेस्टूच न्हय ताका नॉन बेलेबल वॉरंट काडचे कित्याक ताणें आमच्या गोंयकारांचे आनी क्रिस्तांवांचे सारके खोंतान आमकां खोंतीवर दवरले. कित्याक हो आमचो सांत फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो साहेब हो बेश्टो सांत न्हय. ताचे जायत्यो मिलाग्र्यो आनीक आमच्या पाप साहेबान ताका एक सांत म्हूण डिक्लेअर करपाक बेश्टो सांत म्हूण डिक्लेअर करूंक ना लोकांनी. आमच्या पाप साहेबान ताचे जायत्यो मिलाग्र्यो आनी विस्मितान पळोवन ताका एक सांत केला आनी ती मेल्ली कूड न्हय पूण एक जिवो सांत कसो आमच्या गोंयचे जमनीक राखूंक ताणें आमकां जायतीं 400 अदीक वर्सां शेकड्या वर्सांनी आमकां हे गोंयांक राखून दवरलेलें आसा. तर हांव म्हजी 2 उतरां सांगचे आदी तुमकां काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी म्हजो एक शिटकावणी गोंयच्या सरकाराक गोंयच्या सीएमाक आनी तशेंच आमच्या क्रिस्ती MLA जे आमदार आसात ते भोव करून बीजेपीक सपोर्ट करून आसा तांकां म्हजो खेरीत उलो तुमी रिजायन जावचे आनी सीएमानूय रिजायन जावचे आनी बेगीनच वेलिंगकाराक अरेस्ट करून नॉन बेलेबल वॉरंट लावचे. ही 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. उलोवपाक जाय आनी मॅसेज आमगे सीएमा पावोवपाक जाय जाल्यार प्लीज तुमचो हात उबारचो आनी तुमी फुडें येवन उलोवचें. आतां आमचे एला उलयतले हांगासून. पयले सुवात हे सगल्यांक हांव जेजूच्या नांवान हांव दिनवास दिता आयच्या दिसाच्या पासत.
चड आमकां दूख भोगलें गोंय साहेबाच्या पासत आमचो मोगाचो सांत वेर्णेकारान ताका हे मोडे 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 स्पेना पोतून व्हरात म्हूण आमकां काळजात धोको दिलो. हे खरेंच ही पयली मॅसेज हांवें पयलें तेन्ना म्हज्या काळजान सारकें दूख भोगलें. हांव नोको जालें कितें चलता तें. मागीर हे सगळे व्हिडिओ पळोवन आमचे गोंयकारां भाव रस्त्यार गोंयां दुकानी आनी उदक जेवण पिवन आसतना रस्त्यार आसले. पूण हे वेलेकाराक चोराक वो चोर सुणे कास्ताचे हे आमच्या गोंयचो सुसेग पिड्यार करूंक आयला. म्हाका दिसता तो गोंयकार न्ही म्हूण तो गांठी तो गांठी आनी ताका एकूच आमच्या फादराक बोलमेसाक रोखडी वॉरंट काडून ताका जेलींत घालो. आनी हे चोराक कित्याक घालूंक ना हे आमच्या गोंयचे साहेबाक होकमान केलेल्याक. हांव काळजांतान सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आयलेल्या पासत. थँक्यू. Also, the government should remember that तुमचो एक very senior BJP minister had tried and cancelled our Good Friday holiday, and everybody knows. आमचो गोंयचो साहेब आमच्या पयलेही आसलो आनी आमच्या मागीरय आसतलो. पूण you all have all seen what happened to that minister. So at least have that fear in your heart. And we are all going to see what is going to happen to this fellow as well. So, I call upon Bunty. Thank you. सारखे बाय पमेला हेच सांगपाचो आसलो. एकट्याक दाखयला दुसऱ्याक दाखोवन दवरला. आता म्हाका दिसता तिसरो नंबर कोणाचो? सारखे म्हटल्यार ते सजमतात देवाक पावर ना म्हणून. अरे बाबा खेळ करी नाका. खेळ केलेल्यांक मेळवा आनी तुमकांय मेळोंक वोगोत नाका. ही जीब आमकां देवान दिल्या ती बरें तें उलोवंक आनी बरें तें सांगोंक. पूण कांयच्या काय उलोवन लोकांची मनां आनी काळजां दुखोवंक न्हय. ही जीब आयज उलयता आनी कशी पीट करता ती बंदूय करूंक देवाक वोगोत नाका. सारकें? आनी हे गोंयच्या साहेबान ह्या मनशाक दाखयल्यार पुरो. हो जो आपण जाणार म्हणटा न्हय आनी व्हडल्यो जॉर्जियाच्यो खबरो सांगता न्हय. हाणें म्हाका दिसता विजा मारून जॉर्जियाक वचोन रावल्या बरें. तेका गोंयां लुगार ना. तेणें सारकें म्हणलें वचोन जॉर्जिया रावपाचें. आतां तो हेजे मुखार आनी खंयच्यो DNA केल्या त्यो संवसार बरीत हाटलो आनी मागीर ताका फंडींग आतां सरकार आहा तेणें केल्या पुरो टूर करूं सगल्या जॉर्जियाक आनी वयत थिंगसो सातां सोदूंक. तेणें इश्टानो गोंयचो साहेब ह्या फुडें वचोन आमी आमच्या भुरग्यांक शिकवण कितें दिवपाची ह्या सुण्या भाशेन सांगपाचें ताची DNA करूंक जाय म्हणून ना. पूण आमी गोंयकार जाणात गोंयच्या साहेबान आमच्या पासत कितें केलां आनीक आमचो भावार्थाचेर आसा. अरे बाबा गोंयचें एक्सपोजिशन जालें जाल्यार आमचो गोंयचो गोंयकारूच थंयसर वचोना. वचोन पळयात सोशल मिडिया आख्खी बोत्ता. आख्ख्या संवसार भरीत लोक स्पेन ताचो गांवचो पुर्तुगाल म्हणो नाका खंयच्यान आख्ख्या संवसार भरीत लोक येता आनी थंयसर 100-200 लोक जायना हजारांनी लाखांनी लोक जाता एक्सपोजिशनाक. एका मिनटाक आमचो सरकार म्हणटा हे पावट गोंयचे एक्सपोजिशन आमी व्हड कोत्तेले पाप साहेबाक हाडटले आनी रोखडेच ते गुंटात आनी कोणाक किड्याक मुखार काडटात आनी गोंयची काळजां दुखयतात. येतलो हो सरकार. आनी कोणाकूय तुमचो आवाज गोंयांत CMाक पावोवंक जाय जाल्यार मातशें फुडें येवचें. कोणाकूय उलोवंक जाय जाल्यार कोणाकूय. ओके आतां आनीक एक आमचो यूथ रॉयस्टन हांगासर उलयतलो. हांव रॉयस्टन हांव गांवांत आल्दोनचो. आमी सगळे हांगा गोंयकार म्हणून उबे जाल्यात. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. फर्स्ट हो मनीस आहा तो हो DNA टेस्ट करपाक म्हणून हो कोण
आमचे वडील ना आमच्या वडिलांनी साथ म्हणून कसो ताका हें केलो की ताच्यो मिलाग्री हात आख्या संवसार भर ताची प्रूफ हा ही इज अ लिव्हिंग सेंट म्हणून आमचो पात्रोन तो गोंयचो ताका कोणेनूच कितें म्हणूंक जायना हो कोण हे खंयचे सुणे सीएम हाका पोसता सीएमा आतां पयशे आयले आसतले एक्सपोजिशनाक तो वाटीत भोंवता सगळे हांकां आनी हाका फुडें काडला हेका सीएमान पयलीं अरेस्ट करून हेका डायरेक्ट तडीपार हेका दवरपाचो ना हेका नाच करून उडोवपाचो आमच्या तो हातीक मेळला हो आमच्या फुड्यान दिसचोच ना हेका नागडो करून मारूंक जाय हो सारको न्हू हो आख्खो संवसार पाड घालतलो सगळ्यांचे डीएनए टेस्ट करून भोंवतलो हेका खबर ना हेजे हो कितें तो हो नको आपलो कितें आपूण कोणाचो चेडो तो हेजी एकूच माय आहा बापूय खूब आहा ती हेका सारको मारपाचो हेका दवरपाचो ना आमी अशें दिसता आमी गोंय आसूंक जाय आसली खंय हेका मारपाचोच कहो दिसता आमचें शिस्ता रगत कित्याक हांव यंग हेका दवरपाचो हो जाणटो आतां काजार जाला आतां कोम्यार येयला तो सारको कोम्यार येयला तेजे काडपाचें आतां शिस्ता थँक्यू बाब थँक्यू तुका देव बरें करूं बाब तुका आमची थिंगा सांग उलोवपाक कोणाक भिरांत ना उलोवपाक एकूच क्वेश्चन सांगू सोदता तुमकां सगळ्यांक कोण येयलेले तांकां थँक्यू म्हणटा आतां आमचो सगळ्यांचो मेन इश्यू आहा तो ताका अरेस्ट जावपाचो आहा आतां अरेस्ट जायना आमी हिंगासान नेक्स्ट स्टेप कितें आमचो आमी इंडियन हाय कमिशन कडेन या मोर्चा घेवन सेंट्रल लंडन या आमी सगळे दुखले आमी सगळे दुखले हिंगासान सेंट्रल लंडनाक या आनी लोकांक व्हरया हिंगासान हो आतां इतलो लोक जाला 450 आनी लोकांक व्हरया तुमच्या वजनान ऑर्गनायज करा तुम्ही एक स्टेप जावपाचो अरेस्ट जालो आमी सगळे सुसेगाद अरेस्ट जायना जाल्यार आमचो नेक्स्ट स्टेप कितें हिंगासान आमचो आनी एक नेक्स्ट स्टेप जावपाकूच जाय सगळो गोंयचो लोक थिंगा रडटा थिंगा गोंया हिंगासान आमचो स्टेप जावपाक जाय एक तरी थँक्यू पळय फुडें वचोन एक इनिशिएटीव घेवचोच पडटलो हो अरेस्ट जायना जाल्यार सारकें तुजें बाब आमी फुडें सरोन आमचे आतां पार्लमेंटान आमच्या गोंयकारूय पावलेले आसात व्हड आमकां भिरांत ना आनी हो जातलो फकत लंडनचो लोक आख्याच युकेन सगळे गोंयकार आसा तांकां आमी उलो करतले जाता तितले बेगीन जरी तर ह्या सुण्याचो अरेस्ट जायना जाल्यार आमी हे फुडें वतले आयज आख्खो संवसाराचो गोंयकार उठलेलो आसा न्हय फकत गोंयचो त्या गोंयच्या लोकांनी आमच्या पासत जी परदेशान आसात पोटाक वेतभर पोटाक लागून वावुरतात तांकां लागून तांणी गोंयच्या साहेबाक लागून ती रस्त्यार येयलेलो आवाज तांचो ह्या सरकाराक आयकोंक येना जाल्यार फायदो कितें हो सरकार आसो कितें फायदो कान आसोन बेरे म्हणटात तसलो हो सरकार बेरो जाला आनी ते आतां फकत कान आसोन बेरो म्हूण दाखयतात पूण ह्या गोंयच्या साहेबान तांकां सगळ्यांकूय बेरे केल्यार पुरो तेन्ना सारकें कळटलें कितें तें आतां आनीक एक पावट इच्छा आनी कोणूय जो उलोवंक सोदता आपली मेसेज पाठोवंक सोदता गोंयच्या सरकाराक प्लीज तुमी फुडें येवन आपली मेसेज पाठोवची प्लीज कोणूय आसा जाल्यार मातशें हात उखलून फुडें येवचें आनी उलोवचें कोण ना ओके बरें पयलो लेस्ली तूं आतां तुजो काळजांतली भावना सारकी आख्खीच भायर काड हे जावन आमच्या गोंया विकूंक भायर सरल्या भुतानी प्रोजेक्ट हाडपाक आमचे हामानी पेड्ड्यार करूंक हेका आमी मिटींग सांगला ते भाशेन हिंगा मातशें न्ही अशें मद्या दोनी सायडीन धरून युके आसलेले गोंयकारांक सांगता अशें मद्या तांकां आनीक ते मोदो ना हिंगा मोदो न्हू जाल्यार आमी लासून तांकां गोबल करया हे भाशेन हेका म्हणटा देंवचाराचें मरण रावणाचें मरण हे भाशेन हेका हे भाशेन लासय आमी आनीक हय आनी लासलो ना लासलो ना
अच्छा हो म्हणतात तो धावण अरे One for this. Tissue you go here. Gopan tuja Sangal saiba Sera goija Samarun sodagal Gopan tuja Porwa korun Yasasasarachi देवाची तू केली चाकरी आम्ही सोमेस मागता मोज तुझी कोताय मोड मी लागली आम्ही सोमेस मागता मोज तुझी कोताय मोड मी लागली चारण्याची सुपारी चारण्याची सुपारी एक दो एक दो एक दो एक दो इश्टानो पहिले सुवातेर हांव तुमकां काळजाचे खोलायतान देव बरें करूं म्हणटा आनी चड देव बरें करूं म्हणटा हो आवाज उठायल्ल्या पासत आनी फुडेकार घेतलेल्या पासत बाब मिरान आनी ताच्या फॅमिलीक मिरान बाब मातशें तुजे थंय हांगा येवंक मागता एक किट्टी उज्याची पुढची गरज असता ह्या मनशान ती किट्टी उडोवन आमकां गोंयकारांक सगल्यांक एकठांय केल्यात म्हणून ह्या मनशाक आनी ताच्या फॅमिलीक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो आवाज आमचो गोंयभर पावल्यार पुरो म्हणून आमी मागता मिरान बाब तुजी दोन उतरां देव बरें करून सगल्यांक एकूच उतरान काल णवांकान हांवें ही किट्टी उबारलेली पयले आमच्या कावन्सिलर दलिवाला ताका सांगले आमच्या गोंयांत अशें प्रॉब्लेम जाला तेणें सांगलें मिरान गो अहेड फूल ग्रावंड तुका आसा म्हूण ताका देव बरें करूं ते उपरांत हांव आमच्या बंटीक मेवलो बंटीक सांगलें बाबा हांवें प्लॅन केला मातशें तुजो हेल्प जाय सोमेशाक सांगलें सोमेशान गेलें पिटर आनी जाय सांगतलो जाल्यार जायतीं नांवां आसा म्हज्यान सांगोंक जायना सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं हांव चड उलयना दोनूच पॉयंट उलयतां तेणे हे माकोड न्हू माकोड पासून शिकयल्यार सजवता आमचो एक माकोड आसलेलो गोंयांत तो सगळे घर भोंवतालो घराचेर वयर वयतालो केन्ना माकडाक केळे दाखयले एप्पल दाखयलो तो येवन हांदर बसतालो पूण हो माकोड न्हू माकोडाक एका माकोड म्हणून माकडाक अकमान करचो न्हय दुकोर पासून न्हू दुकोर खावंक उपकारता एका आनी नांव ना तूं आयक सीएम बाब तुका एक सांगता तुवें इतलो पोलीस फोर्स गोंयकार क्रिस्तांवांक आनी कोंकण्याक आनी मोयरांक घातला रस्त्या वयल्या धांवडांक तो तुवें वेलिंगकाराक जर घातलेलो जाल्यार वेलिंगकार केन्ना सांपडपाचो हांव आनी चड कांय उलयना लोक सगळे जाणा तूंय जाणा आनी लोक सगळे जाणा तशेंच वेलिंगकार सांगतालो ताजो हात कापून रोमांक धाडला खंय धाडला
तेका काय खबर ना बाबा ती हाताची मिलाव कितें ती ते हातान रोमान वचोन हातीन बरोयल्ले ते जीव हात तो माकडा जनवार तुका शिकोप आसोन तुका गिन्यान ना असलो मनीस तूं दुसरे फावट आमच्या क्रिस्तांव धर्माक हुकमान केलो जाल्यार बरें जावचें ना तशें दुसरो पॉयंट तूं सांगता सेंट फ्रांसीस झेवियर होय तेंचे लाळयो कसो होय तो तेंचो लाळ हातालो होय तो तूं उलयता न्हू सांबाळून उलय कित्याक एक फावटी आमी उठत तुका आनी मेळचो ना तूं आनी दुसरें हे सावथाक मातसो तूं येयनाका देवा खातीर मागता हे सावथाक तूं कसोच येयनाका पर्रेकारान तुका RSSाक पयस केल्ले पर्रेकार तो मरोन गेलो बाबडो तेणे आमचे चड हें जाल्लो सेंट फ्रांसीस झेवियराची हॉलिडे काडूंक पूण तेका तो गेलो स्वर्गार गेलो तेची आमकां खबर नाका पूण तूं फुडाराक केन्नाच गोंया सावथाक येयनाका सावथाचे लोक चड चाळवलेले आसात दुसरें सरकाराक एकूच प्रार्थना करता एकूच प्रार्थना म्हणजे आमचे एक्सपोजिशन 3 जानेवारी पासून तेका तडीपार करपाचो हे आमचे सगळ्यांचे हांगातान मागणे वय गाना सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं सगळ्यांनी एकूच 24 वरांमध्ये इतलो लोक येयलो आनी खरेंच तुमकां सेंट फ्रांसीस झेवियराचो मोग आसा म्हूण तुमी दाखयलो म्हज्या आनी म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान म्हज्या फ्रेंडाच्या नांवान इश्टाच्या नांवान आनी बंटीच्या नांवान सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं सेंट फ्रांसीस झेवियरान तुमच्या फॅमिलीचेर बेसांव घालूं San Francisco Voda cura Radis amcia vogan Glaseria Besam galsaiga Zetar goicha Salum sobradan तशेंच आमचे हांगा क्रिस्तांव मुस्लीम आनी हिंदू भाव एकवटलेले आसात तांकांय देव बरें करूं सगळें आमचो गोंयचो सायब एकटो San Francisco आमचो गोंयचो सायब ताच्या बरोबर आनी दुसरो कोणूच जावचो ना कित्याक ओंकार आता ओंकार सांबाळटा गोंयचो सायब कोण देव बरें करूं सगळ्यांक तुमकां तुमी हांगासर आयली म्हणून All set, bore? All set.